कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारान कोयर व्यवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात। 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या। हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचे म्हणणे। जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला। फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो। पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली। ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली। फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजित प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो। आमकां कसलोच प्रकल्प गावात नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात थाराव पास केल्लो। मजगती आयतारा जाणटे नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देवले। गावात कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले। जी आज पठारा पत्र आसा ती ताका 12 नांव काय पडलें तेन्ना त्या पयलीं कितली वर्सां प्रायवेट मारलेले आनी ते पुर्ती जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणटे आनी थोरल्यांनी तेंचे हागायले आनी दुसरे लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या पठाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा आनी त्या ठिकाणी आमचें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कचरा प्रकल्प नाका तो हांगा हद्दभर आनी आमच्या गांवांतलो खंयच्यान येता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींशे आहा आमच्या गांवांत तो पक्ष पडटा तेन्ना आमी सगळे एक जावन हो कचरो भायर टाकपाक बंद करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो म्हणून एकजूट रावपाक जाय। कुठलेंय मोठे कश्ट जाले आनी कळ्ळो आमी सगळे लोक थंय जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दभर करपाक जाय इतली तुमचे म्हाका आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही घाणी आमचे हे आसूंक जायना। आयज ही घाण हे आमचो गांव पिड्ड्यार जातलो आनी हे आमचे न्हंयचें पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली की सगळी दुशीत जातले आनी रोगराई उत्पन्न जातलो आनी आमच्या लोकांक अमको हे जातले त्रासान पडटले। आयज डॉक्टरा कडेन धांवचें पडटलें आनी खंय वयचें पडटलें आनी आमचे लोक सारवार जावचे ना आनी हो कांयचो पणजे पर्यंत तो कचरो हांगा उडयतले आनी आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो। इतलें हांव म्हाजी भाशण करता। तुमकां कसोच नाका नाका आम्ही शिवनाथ महादेव गांवकर आम्ही आता ह्या कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आता थंय 12 जाणांक कितलेशेच पिडयो जाल्ले आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक जोडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव थिल्ले आसा। थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आनी ही करूंक दिवचें ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आनी त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले उंचे करतले। जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज हांगासर ह्या मंदिरांत केळबाय बायच्या मंदिरांत सगळे जमलेले आसा आनी ही केळबाय सगळे गांवचे अधिकारी आसा ते अधिकारी जे कोण करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगून आसतना करता म्हणून केळबाई बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांक जागृती केल्या कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका। गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत।